म्हादयचेर कणकुंबीतल्या कामावेल्यान सरकाराचेर चढाई विजय म्हणटा सरकार भेड्डो कुड्डो मोनो कसो वागता वेंझी मागता चीफ इंजिनियराची जाप युरी म्हणटा हाऊस कमिटी नावाक बीजेपीचो दक्षिणेचो उमेदवार थारुना म्हूण आमचे जाहीर करूंक वेळ जीपीसीचो अध्यक्ष म्हणटा आज फाल्यां सीईसी बसका उपरांत जाहीर विकसीत भारताचेर बीजेपी आड कागाळ लोकसभा वेंचणुके खातीर काँग्रेस उमेदवार जाहीर करिना एनसीपी फुडारी जुजे फिलिप बेजार उमेदवार पळोवन तेंको दिवपाचो काय ना ते थारावपाचे शिनाल स्मार्ट सिटीचे काम सब स्टँडर्ड आदल्या महापौराचो दावो कामाचे ऑडिट करात गटाराचे कामात मातयेत शिमीट घालतना फोटो व्हायरल कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा गटार आदले पोना कॉन्क्रीट एसटी आरक्षण आंदोलनाक आरजीचो तेको मेळिल्ल्यान सरकाराक शिष्टमंडळ दिल्ली व्हरचे पडले आरजी रुबटाचो दावो एसटी फुडारी म्हणटा आरजीचो शो सगळ्या राजकीय पक्षांचो तेको 2 दिसां भितर बीजेपीचो दक्षिणेचो उमेदवार थारू शकता पक्षाचो प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेची माहिती आशीष सूद म्हणटा काँग्रेसी कडेन उमेदवारूच ना बाणावले पंचायतीक आता नव्यान बांदकाम लायसनां दिवंक मेकळीक कोयरा विल्या खातीर पंचायतीन कायम स्वरुपी एमआरएफ उबारिल्ल्यान हायकोर्टाचा आदेश फाटी दोन 2016तले कळंगुटे खुनाचे केशीत मंजीत तोमराक उत्तर गोंय जिल्लो सेशन्स कोर्टान जल्मठेप फर्मायली कळंगुटे एका हॉटेलात रिसेप्शनिस्ट राजू मदालाचो जाल्लो खून पहिल्या पावड्याच्या लोकसभा वेंचणुके खातीर उमेदवारी प्रक्रिया सुरू 27 मार्चाक निमाणो दीस 17 राज्यां आनी केंद्र शासित प्रदेशांनी 107 मतदारसंघांनी 19 एप्रिलाक वेंचणूक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केले भारत मंडपमात स्टार्टअप महाकुंभाचे उक्तावण मोदी म्हणटा देशात 1.25 लाखांवयर स्टार्टअप आनी 110 युनिकॉर्न संवसारात 3ऱ्या नंबरार पाकिस्तानाच्या ग्वादर बंदराचेर हल्लो बलोच लिबरेशन आर्मीन घेतली हल्ल्याची जबाबदारी डीएमकेन पहिली वळेरी केली जाहीर राज्यपालाच्या नेमणुके खातीर मुख्यमंत्र्याची परवानगी नीट परीक्षा सीए यूसीसी तामिळनाडूत लागू करूंक दिवचे ना डीएमकेचो जाहीरनामो सोरो घोटाळ्याच्या प्रकरणात दिल्लीचो मुखेलमंत्री केजरीवालाचे ईडीच्या 9 समन्साक हायकोर्टात आव्हान कोर्टान मागली ईडीची जाप म्हाल्यान यूपीत 2 ल्हान भावांचो केलो खून आरोपी सज्जिदाक पोलीस एन्काउंटरात मारलो दुसरो फरार सोद चालू दिल्ली लिकर पॉलिसी प्रकरणात हैदराबादचो व्यावसायिक अभिषेक बोनप्पल्लीक सुप्रीम कोर्टाचो अंतरीम जामीन 9 ऑक्टोबर 2022तल्यान आशिल्लो कस्टडीत ईशा फाउंडेशनाच्या सद्गुरू जग्गी वासुदेवाचेर मेंदवाची सर्जरी 17 मार्चाक सर्जरी जाली ईशा फाउंडेशनान दिली माहिती सद्गुरू जाता रिकवर तामिळनाडूत पोलिसांनी अटक केल्ल्या ईडी ऑफिसर अंकित तिवारीक सुप्रीम कोर्टान दिलो अंतरीम जामीन परवानगी नासतना तामिळनाडू सोडचो न्ही कोर्टाचो आदेश वरुण गांधीक बीजेपीची तिकेट मेळपाची शक्यताय ना अपक्ष रावपाची वरुणाची तयारी भाजपान तिकेट न्हयकारली जाल्यार सोडटलो पक्ष समाजवादी पक्षाची वरुण गांधीक ऑफर झारखंडात 7 जाग्यार काँग्रेस झारखंड मुक्ती मोर्चा 5 सुवातो लढयतले लोकसभा वेंचणूक बिहारात मुखेली पप्पू यादवान जन अधिकार पक्ष काँग्रेसीत केलो विलीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो रशियाचो अध्यक्ष व्लादिमीर पुतिनाक फोन अध्यक्षीय वेंचणुकेत परत एक फावट राष्ट्राध्यक्ष जालो म्हूण पुतिनाक परबी